सारकें आज फेस्त सेंट जोजफ वाजा आज दीस आसता दीस पयलीं थिंगा सुनिताईचोय दीस. 60 वर्सां जालीं आज, 60 इयर्स. दोन पानां सिंबल आनी रेफरेंडम आहा म्हूण, तो रेफरेंडमा लागून आज आमी हिंगा गोवा म्हूण आहाय. पूण हेंक अक्कल अजून येयलो ना भितर आहाय तेन्ना ते मात काय बरें गोंय आहा तें सगळे डिपार्टमेंट वायज तें पाड करून घायलो आहा. भुरग्यांगे एड्युकेशन, फॉरेस्ट, शेतां, दोंगर, इतलो बोवाळ चलतालो. 25 लोक मेलो. ते 25 लोकांचे कश्टेन आसलेले पयले दिसा आसलो तें आतां पोस्टपोन करून निमाण दिसा घायलां. आनी आज निमाण दिसा सगळीं इम्पॉर्टंट क्वेश्चनां निमाण दिसा घायलीं. प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आहाय, बील आहाय, कॉलिंग एटेन्शन आहा, एलएक्यू आहा, झिरो our आहा आनी मागीर सप्लिमेंटरी बजेट आहा आनी बिलांय आहाय. So they have put all the load today so that they will want to bulldoze everything. Finally तेमकां जस्टीस म्हणून दिलो नाका. पूण मुगे एकूच सांगणें, आत्म्या शांती 25 लोकांगे पावपा ना एकदां जरी तरी हे जरी तरी सारकें जरी तरी जस्टीस दिनाय आनी कायदे जरी तरी घुसपायन हे कायदे काडले आनी जे कोण हितू ऑफिसर आहाय, जे कोण रिस्पॉन्सिबल लोक आहा, तांकां जर तरी लिपोवपा जर तरी प्रयत्न जे आतां कोतले तेज्या मुखार, तें बरें कोणा जावपा ना. हें हिंगाच मेळटलें आनी हिंगाच सगळें आमच्या मुखारूय मेळटलें. So we have made justice as an opposition. Together we have stood together, keeping everything aside, all our political ideologies aside, we have stood together for Goa and Goans at large. अशेंच करून आमी रावतले. अशेंच करून आज निमाण दीस जो बाराबर रावन स्ट्रॅटजी करून ते सरकार आमी करून करतले. वेंजीबाब, अनेक वेंजीबाब, अनेक काल हेल्थ मिनिस्टर परत परत इंग्लीश उलय, इंग्लीश उलय, कितें म्हणटा? ना ना, चोय, ते इंग्लीश उलय, कोंकणी उलय, हेज मिनींग इतलेंच की तांकां आन्सर नाय. तेण ते 17(2) 39 हेचेर सगळें गोंय काबार केलो. तेजे क्वेश्चन केलें जाल्यार तो म्हणटा कोटा आहा आनी हे सगळें is only अ नाटक. फायनली एक्चुअली आज त्रास जाल्ले आहे. शेत वयता थिंगसो पुरयताय. गेले ते पाटी, गेले ते असेंब्ली आनी तेज्या पयलीं लेगून I was the only one who was on सारको हेड ऑन ते घेन हेल्थ मिनिस्टराक टीसीपीचे. हांव सद्दां ते सगळे 17(2) 39 हे हे सगळे कन्वर्जन जितले मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय ते सर्वे नंबर वायज हांव उलयलो. सो गोंयचे लोक चोयता, गोंयच्या लोकांक खबर आहा. पूण आज कितें जालो, आज हे जितलेंय जे कन्वर्जन जालां आनी conversion in the name of correction जें हें जालां, आज ती सगळीं लोकेशनां गोंयकारांक आनी विलेजरांक दिवपा जाय विथ लोकेशन. कित्याक दिवपा जाय? जितले एक्टिविस्ट आहाय, जितले लोकल जाय, जितले जात तितलो यूथ आहा, तेमकां हे जे सर्वे नंबर्स विथ लोकेशन दिवपाक गरज आहा आनी अवेरनेस करपाक गरज आहा. कित्याक ते ते जे जे कन्वर्जन जाल्लें, जे जे करेक्शन जाल्लें, थिंगा दुरीग बांदताय शेतान, थिंगांत बंगलो बांदताय, थिंगांत इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता. सो हें जर तर आडायतो जाल्यार अवेरनेस करपाक गरज आहा. I will take this initiative of circulating all the Google images and locations of all the survey numbers that are corrected and converted, ताकी थिंग इलिगल कितें जात जाल्यार थिंगा लोक एकठांय जावपाचो आनी तांकां नदर काल दवरपाक. अशें वातावरण तापलें आनी तुका रिप्लाय सारको मेळ्ळो काय म्हणटा? ते वातावरण तापोवया तापनाका, हेंक मरे संवय पडलो, हेंक संवय पडलो. They do not want to reply. पूण आतां हें फकत लोकांक आहा. हेंक संवय कित्याक पडली? कित्याक हे 33 जाणां न्हू, हे मेजॉरिटी आहाय भितर, तेका लागून हेंच्या माथ्यार मारलो आहा. सो लोकान आज थिंग 33 जाण तेंक लोकान केल्लो आहाय. सो लोक चोयता हे 4 वर्सान जें डिस्ट्रक्शन जालां, गोंय हिस्ट्रीन जालें ना. In the history of Goa असो रॅपीड डिसिजन मेकिंग, कन्वर्जन करपाक, दोंगर घालपाक, decision making of policy changing हे 4 वर्सां जालें ते भशेन केन्ना जालें ना. सो लोकांनी एकठांय जावपाची गरज आहा. हेंच आमच्यान म्हणपा जाता. लोकां जरी तर दिसता डांबोर घायलो आनी ब्रीज बांदिल्यो, हेजे जर तर लोक भुलता आनी हेंक पोत नाटक जाल्यार लॉंग टर्म आमगे भुरगीं, आमगे फुडले पिळगे खातीर आमकां आनी कांयच बरें आसपाक ना. पूण वेंझी, वेंझी, टीसीपी मिनिस्टर काँग्रेसीक ब्लेम करता की तेंच्या गव्हर्मेंटान अरे, उसके गव्हर्मेंट. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.